कोलवाळे हायवेचेर ओमनी गाडयेक उजो लागलो। ओमनीचो जो चालक आशिल्लो ताका गाडये पोळच्यान खंय तरी स्पार्क दिश्टी पडलो आनी ताच्या उपरांत ह्या पुराय गाडयेक उजो घेतलो आनी ह्या उज्यान ह्या ओमनी गाडी पुराय काबार जाल्ली आसा। ही घडणूक जेन्ना म्हापशेच्या फायर डिपार्टमेंटान कळ्ळी तेंच्यांनी ताबडतोब हांगा धांव घेतली आनी हो उजो पालोवपाचें काम केल्लें आसा। पूण जो मेरेन हांगा पावताले तो मेरेन ही पुराय गाडी जी आसा ही जळोन काबार जाल्ली आसा। हो जो ड्रायव्हर आशिल्लो हो कोलवाळेच्यान म्हापशा वाटेन वयतालो आनी तेन्ना त्या गाडयेक उजो पेटलो आनी ह्या उज्यान ह्या पुराय गाडी जी आसा ही काबार जाल्ली आसा आनी हाचे फुडले